नमस्कार, येवकार तुमकां हब एनकावंटर कार्यावळीन. काणकोणचें राजकारण आमी पळयता तेन्ना एक गजाल आमकां प्रामुख्यान नदरेक येता, तो म्हणजे काणकोणान भाजपाचे फुडारी वाडल्या. पयलीं जालें विजय पै खोत, जांणी इलेक्शन हरलें आनी ताज्या उपरांत आयले ते रमेश तवडकर. रमेश तवडकरा उपरांत आयले ते इजिदोर फर्नांडीस. सद्या 3 फुडारी आसा भाजपाचे आनी टिकेट आसा ती एक. हाजो अर्थ दोग जाण एक तरी घरा बसतले किंवा रिबेल जातले. काणकोणच्या राजकारणान येता त्या दिसांनी कितें घडपाक शकता हाजो आढावो घेवपा खातीर आमी खास मुलाखत करपाक आपयल्ले आसा विजय पै खोत, आदले काणकोणचे आमदार. तांकां आमी विचारतले इंडिपेंडंट वतले, भाजपा खातीर रावतले, रिबेल करतले काय आनी खंयच्याय पक्षा कडेन वचपाची तांची तयारी आसा. जशें तुमी जाणा, हब एनकावंटर ही कार्यावळ आमी तुमचे मुखार हाडटा www.goanewshub.com ह्या वेबसायटी वरवीं. आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goabailin.com. तुमी ही कार्यावळ पळयल्या उपरांत तुमकां जर आवडली जाल्यार तुमी आमकां लायक करा, सबस्क्रायब करा आनी कॉमेंटूय करा. आमी कॉमेंट वाचता, घडये रिस्पॉन्ड करपाना पूण वाचता, प्रत्येक कॉमेंट वाचता. आमकां कळया की तुमचें मत कितें आसा तें. तर मेळुया विजय पै खोतांका. देव बरें करूं तुमी वेळ दिलो म्हणून. पयलीं म्हणजे फाटल्या इलेक्शनाक जेन्ना तुमी हरले आनी ते आतां इलेक्शन, हाजे मदीं तुमी गायबूच जाले सिनांतल्यान, नाशिल्लेच. BJP ह्या BJPची ती BJP जाली. तुमी एक्झॅक्टली खंय आसा? नाशिल्ले म्हणजे म्हाका लक्षांत आयलें ना तूं कितें म्हणपाक एक तुमकां स्टेट लेवल लिडर म्हणून तुमी जेन्ना आशिल्ले, काणकोणच्यान जेन्ना आमदार आशिल्ले, वसिफरस आशिल्ले ना, स्टेट लेवल लिडर अशें म्हणून म्हणनाका तूं म्हाका. हांव आज स्टेट लिडर ना. हांव केन्नाय आमदाराचो मंत्री जालो ना किंवा स्टेट लेवलाचेर खंय पावलो ना. आमदार म्हणून काणकोण रिप्रेझेंटेटीव म्हणून काणकोणच्या बाबतींत जें कितें आसा तें म्हाका विचार, हांव सांगता. काणकोणान आशिल्ले? काणकोणान आशिल्ले म्हणजे म्हाका एक्झॅक्टली समजलो ना तुम्ही. अच्छा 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 विशय असो आसा सद्या कित्याक नाशिल्ले म्हणटा म्हणून. इजिदोर जॉयन जालो. आमी पयले प्रत्येक लेवलार प्रत्येक लोकल BJP युनिटांनी भायलो कोणी आयले की प्रोटेस्ट केले, बोवाळ केलो. तुमी ओग्गी आशिल्ले. नंतर रमेश तवडकर इंडिपेंडंट रावलो, परत BJPन आयलो फाटले 5 वर्सांन. तुमी ओगी आशिल्ले. हेजो अर्थ तुमी BJP सोडली आसा? एक्झॅक्टली कशें आसा, पार्टीन कोणाक घेवप आनी कोणाक घेवप ना हो अधिकार पार्टीचो, म्हजो अधिकार न्ही. पूण आमी पार्टी बरोबर लॉयल रावल्ले. आज म्हळ्यार लॉयल आसात पार्टी बरोबर आनी लॉयल रावले आमी पार्टी बरोबर. आमकां हाजे पयलीं जेन्ना आमदार आसतना व्हडली हें येताल्यो, आमिशी येताली, पूण आमी केन्ना ताजो विचार करूना आनी BJP म्हणून BJP बरोबर रावले. पूण जेन्ना पयली फावटीक जेन्ना सिनियर आसून पसून पार्टीन म्हगे टिकेट डिनाय केली, त्या टायमाचेर पार्टीन टिकेट डिनाय करून पसून त्या टायम तो कसो आशिल्लो, तो टायम कसो आशिल्लो की विजय पै खोत काणकोणचो आमदार जाता काय जायना हें म्हत्वाचें तितली म्हत्वाचें नाशिल्लें. पूण मनोहर पर्रीकार गोंयचो मुख्यमंत्री जावपा जाय ही त्या वेळाची काळाची गरज आशिल्ली. 2012 हय, त्या वेळाची काळाची गरज आशिल्ली आनी ती काळाची गोंयची गरज लक्षांत घेवन तेन्ना हांवें खंयचेंच विरुद्ध पावल उचलनासतना भारतीय जनता पक्षा बरोबर हांव रावलो तेन्ना. आनी ज्या समाजान आज म्हळ्यार म्हाका मतदान केलां आनी त्या समाजाचे एक रिप्रेझेंटेटीव जर कोणाक पार्टीन पक्षान टिकेट दिली आनी हांवें परत बंड करप आनी कालचे 17च्या इलेक्शनात जो रिजल्ट तुमकां आयकुपा येला, म्हणजे पार्टी भितर जेन्ना 2 एस्पिरंट कॅन्डिडेट आसतात आनी 2 जाण जेन्ना उबी रावतात पार्टीचे, तेन्ना दोगांचे भांडण आनी तिसऱ्याचा लाभ जो आसा तो कालच्या 17च्या इलेक्शनात तुमकां पळोवपाक मेळ्ळो. तो हांवें त्या टायमाचेर खंयचीच स्टेप न घेता भारतीय जनता पक्षा बरोबर राविल्लो आनी म्हणून तेन्ना भारतीय जनता पक्षान तो किल्लो सर केलो. जेचो लाभ जालो ताजो लाभ करून घेतलो भारतीय जनता पक्षान. भारतीय जनता पक्षान ताजो लाभ करून घेतलो काय त्या मनशान आपलो लाभ करून घेतलो, तो प्रश्न आसा. तो 5 वर्सां तुमी खंय आशिल्ले? अच्छा, 5 वर्सां खंय आशिल्ले म्हणजे पळय, लक्षांत घ्या. म्हजें हें कशें आसता जाणा, हांव खंयचेंय काम जें करता न्ही तातूंत पब्लिसिटी म्हजी कमी आसता. आनी खरें म्हणजे जो मनीस राजकारणांत उरता ताका खरें कमी काम केल्या पासून चड पब्लिसिटी दाखोवपा जाय, हें राजकारणाचें हें आसा. पूण त्या दृश्टीन हांवें केन्नाय चड पब्लिसिटी दाखोवपा दृश्टीन केन्नाय प्रयत्न केलो ना. हांव जें काम करतां तें खंयचेंय काम करूं, एखादें खंयची कोणाकय हेल्प करपाचो आसा, कोणाक मदत करपाची आसा जाल्यार पासून हांव ती केन्नाय सांगना
की ह्या मनशाक हांवें मदत केल्या, ह्या मनशाक हांवें हेल्प केला, आनी म्हणून आज पर्यंत राजकारण जर तर आज म्हळ्यार टिकून उरलां जाल्यार एकमेव कारणाक लागून उरलां म्हजें. कारण म्हाका खंयचो समाज किंवा हें तें घेवन हांव केन्ना फुडें गेलो ना. हांव सगळे लोक, म्हजो परिवार, सगळे लोक म्हजे घरचे, कुटुंबाचे हें धरून हांव फुडें गेल्लो आसा. मदीं मदीं याद करून दिवना तुमी की आपूण आसा खंय? ना, हांव सतत पळयात, लक्षांत घेयात. तुमी कितलें सांगलें जाल्या पासून ज्या मतदारसंघाक म्हजो जल्म जाला त्या मतदारसंघा भितर ज्यो घटना घडटात, जे इन्सिडेंट्स घडटात, ज्या जाग्याचेर उबो रावपाक, त्या जाग्याचेर हांव त्या वेळाचेर उबो रावल्लो आसा. इतलें आमचें जें पळय हेजिटेशनां हें तें सगळें जाल्लें आसात. जेव्हा कितें अन्याय जाल्लो आसा, मर्डर केसीस जाल्ले आसा, हें आसा, त्या टायमाचेर हांव तें एग्रेसिवली मुखार सरिल्लो आसा. मतदारसंघाक कोणी जालो, कोणी गेलो जाल्यार त्या टायमारच्या पावलां ज्या जाग्याचेर डिफिकल्टी आसा त्यो प्रत्येक टायमाचेर हांव मतदारसंघा भितर आसा, हांव मतदारसंघाक एक्टीव आसा. सो 5 वर्सां तुमी पॉलिटिकल एस्पिरेशन जागे दवरले? ना, पॉलिटिकल एस्पिरेशन अशें न्ही. म्हाका पॉलिटिक्स हें म्हगे ब्रेड एंड बटर न्ही. हें तुमकां हांव सरळ सांगता. पॉलिटिक्स कांय लोकांचें पॉलिटिक्स हो ब्रेड एंड बटर आसूं शकता, पूण पॉलिटिक्स हो म्हजो ब्रेड एंड बटर न्ही. पॉलिटिक्सांक आसले शिवाय किंवा राजकारणाक आसले शिवाय तुका समाजकारण करपाक सपोर्ट मेळना. खंयचेंय तुका सामाजीक कार्य करपाक जाय जाल्यार तो पॉलिटिकली जर पावरफूल आसलो, सरकार जर तुज्या फाटल्यान उरलें, उबें उरलें, सारकें स्थिर उरलें जाल्यार खंयचोय विकास करपाक सोंपो जाता. कारण तुमचें सरकार आशिल्लें, तुमचें सरकार आसा, भाजपाचें सरकार आसा. आतां म्हणटा तुमी ह्या हय. 5 वर्सां म्हणटा, हय. ह्या 5 वर्सां तशें पळयलें जाल्यार भाजपचें सरकार आसा, पूण त्या भाजपच्या सरकाराचेर हांव कांय कॉमेंट मारपाक सोदना. कारण एक आसा की गेल्लें तें इलेक्शन जें आसा भारतीय जनता पक्षाचो कॅन्डिडेट हांव आशिल्लो, आनी हांव कॅन्डिडेट आसून पसून ज्या दुसरो कॅन्डिडेट जो उबो रावलो आनी भारतीय जनता पक्षाचोच मनीस उबो रावलो आनी ताणें भारतीय जनता पक्षाचो सीट येवपाचो आडयलो किंवा उडयलो म्हणपाक हरकत ना. मतांचें डिविजन जालें, 2 आसतकीर मतांचें तुमकां हांव पयलीं सांगलां, जेन्ना जर 12च्या इलेक्शनान जर तर हांव उबो रावतालो जाल्यार तेन्नाय बी मतांचें डिविजन जाता आशिल्लें. जेन्ना 17चें इलेक्शन जालें तेन्ना मतांचें डिविजन जालें, आनी मतांचें डिविजन जाल्ल्यान हें करपी मनीस जो आसा ताका भितर घेवन ताका जेन्ना एवॉर्ड दिवपाक सुरवात केली पार्टीन, आनी ती आमकां विश्वासान न घेता, आमकां कसली खबर सांगनासतना पार्टीन आपलें डिसिजन म्हणून ताका एवॉर्ड दिवपाचो, आज पासून ताका एवॉर्ड दित आसा पार्टी. सो रमेश तवडकराक जितले पार्टी सपोर्ट करता तितले तुमकां वायट दिसता? म्हाका वायट दिसपाक प्रश्न ना. म्हटल्यार ताका award पळय दिवपाक लक्षांत धरात, हांव जितलो हांव राजकारणां आशिल्लो मनीस जो आसता ताका पार्टीचो सपोर्ट जाय आसता. पार्टीचो सपोर्ट म्हणजे कितें? आमी पार्टीक सपोर्ट करता न्ही, आमी पार्टीक काम करतात, आमी पार्टी मत मार म्हूण लोकां बरें वतात. आतां जेन्ना एसेंब्ली इलेक्शन कालचें हें डिविजन ऑफ वोट्सा लागून हरलो त्या टायमाचेर हरतकीर पसून जेन्ना ताजे नंतर जें पळय एमपीचें इलेक्शन जालां, सावथ गोवा एमपीचें इलेक्शन जालां, काणकोण मतदारसंघाक आमी लीड दिल्या, जवळ जवळ 5,000 मतांची लीड दिल्या. आमी लोकांच्या दारांक गेले न्ही, लोकांक सांगलें न्ही. लोकांक खंयची कित्याक लागून सांगता तुमी? लोक तुमकां एक्सेप्ट कित्याक लागून करता? लोक तुमी जेन्ना लोकांच्या दारां वता तेन्ना लोकांनी यो बस बाबा म्हूण खुर्ची काडून तुका बसपाक सांगता, किंवा दारांतल्यान तूं आयलो तो नमस्कार घालून तूं परतो चल म्हूण सांगता. हो फरक केन्ना जाणवता? जेन्ना लोकांकय बी तुवें लोकांची अपेक्षा आसता, लोकांच्यो कांय अपेक्षा आसा, लोकांची कांय कामां आसतात, तीं कामां कांय प्रमाणान तरी लोकांची जावपाक जाय. सो तुमी आतां स्टेटमेंट म्हाका अजून कांयच क्लॅरिटी येना. एक, तुमी भाजपान ना काय आसा? ना, हांव आजून पसून भाजपान आसना, भाजप सोडूं ना. दुसरें, रमेश तवडकराक घेतलो म्हणून तुमकां वायट दिसलां? म्हाका वायट दिसपाक प्रश्न ना. काणकोणचे लोक जे आसात तांचे कडेन विचारात की एखाद्या मनशान भाजपाच्या विरुद्ध काम करून, भाजपाच्या विरुद्ध आपले फॉर्म करून पसून ताका मतदारसंघा भितर ताका जर तर प्रमोशन दिता जाल्यार पार्टी भितर आनी पार्टी वीथ डिफरन्स आनी हें जें म्हणटा आमी तें म्हाका जाल्यार कांय दिश्टी पडना. डिफरंटूच पार्टी जाली. डिफरंट म्हणजे डिफरंट पार्टी. हें आतां सगळें जें चल्लां तें जर पळयलें जाल्यार आमी गोंधळां पडल्यात. जे भारतीय जनता पक्षाचे ओरिजिनल कार्यकर्ते जे आसात, जे अशें म्हणपा लागून न्ही तुमकां, पूण एक अशें बटाटवडो खावन पसून दनपारचो जेवण आसतना ज्या मनशांनी भारतीय जनता पक्षाक लागून काम केलां आनी जे कार्य करीत आयले आज पसून, ते खंयच फिल्डार दिश्टी पडना आमकां. तांकां खंय तरी सायडलायन
केला आणि दुसऱ्या कोण तरी आता पक्ष घेऊन बसल्या पार्टी पण घेऊन रमेश बसले दिसता. तवडकरी त्यांना तेच म्हणे की आम्ही बटाटवडे खाऊन काम केले, आपल्या तिकीट डिनाय केली last भारतीय minute. जनता रमेशान तिकीट डिनाय केली आपल्याक अशें म्हणून सांगपाचें हें ना. तेन्ना पळय, तुम्ही लक्षात अशें म्हणना की बाबा तूं सिटींग MLA आपल्याक नाका तूं तिकेट घे म्हणून, जाल्यार डिव्हिजन ऑफ वोट्सूय जावचें नाशिल्लें, ते भाजपाचो सीट येता आशिल्लो, 13 ची 14 जाता घे. आशिल्लो. बरोबर म्हणणें बरोबर आसा तुमचें, पण हांव कितें सांगता लक्षांत घेयात, ज्या टायमाचेर पार्टीक हांव सिनियर मेंबर जशें सोपटे आनी पार्सेकार हातूंत भितर सिनियरिटी लायली आनी पार्सेकार सिनियर म्हणून पार्सेकाराक तिकेट दिली, तेय 2 मतदारसंघ एक जाल्ले, जशें काणकोण आनी पैंगीण एक जाला तशें तांचेय दोनूय मतदारसंघ दोनूय अजूनय एक आसा ते. तेन्ना तांचो जसो कस लायलो तसो काणकोण लायलो ना. सिनियर आसून पसून म्हाका सायडीन दवरलो, सिनियर आसून पसून पक्षान तिकेट जी आसा ताका दिली. 2017 रिवॉर्ड दिला तुमकां पूण हय दिलो, पूण त्या टायमार पयलीं जिखली कशें, पयलीं हांवें हें केलें ना न्ही, रिवोल्ट केलें ना, हांव पार्टी अगेन्स्ट गेलो ना. सो तुमचें अशें पण म्हणणें ज्या टायमाचेर दिली तेन्ना पार्टीच्या अगेन्स्ट गेलो, जो मनीस अगेन्स्ट गेला त्या मनशाक परत पार्टीन भितर घेवन ताका रिवॉर्ड दिवप, ताका प्रमोशन दिवप, ताका स्टेप बाय स्टेप वयर चडोवप, मुखार काडप. हाजो अर्थ कशें तुमकां कशें दिसता तें पळयात. इजिदोर आयला आनी तुमी काय म्हणना, हें आमकां कितें दिसता. इजिदोर पळयात, हांव रमेश तवडकराकय पार्टीन जेन्ना भितर घेतला तेन्नाय हांवें कांय कॉमेंट मारना, कित्याक पार्टीन कोणाक घेवप नाल्यार कोणाक घेवप ना हें पार्टीन ठरोवप, आमी ठरोवपी कोण न्ही. आनी दुसरी गजाल अशी आसा की इजिदोराकय जेन्ना पळय भितर घेतला तेन्नाय हांवें कांय कॉमेंट मारना, कारण दोगांयकय भितर घेता आसतना आमकां विचारूं ना की बाबा तांकां घेवया काय नाका, करया काय नाका. आमच्या लेवलाचेर डिस्कशन करनासतना पार्टीन डायरेक्ट तांकां भितर घेतला. म्हणजे तें डिसिजन पार्टीचें, ताजें बरें वायट जें कितें आसा ताका ते आन्सर करतले. बरें वायट जें कितें आसा answer? बरें वायटा आन्सर करपाक जो मनीस कर्म जेची घडटा ताणें आपली जबाबदारी घेवपा जाय न्ही. सो तुमी आतां रेसीन आसा बीजेपीच्या तिकेटीचेर, ना, तुमी हांव- खंयच्या तिकेटीचेर वतले ते पयलीं पळय, सुरू हांव जालें आतां. तुमकां सांगू, तुमी बरो विचारलो प्रश्न. हांव मतदारसंघांक भोंवपा लागलो, मतदारसंघांक डोर टू डोर कॅम्पेनींग हांवें स्टार्ट केलां. मतदारसंघ खूब व्हड आसा, 2 मतदारसंघ एक जाल्ले आसात आनी आमची गोंयां भितर सगळ्यांच्यानी चड वोटींग जें आसा तें काणकोण मतदारसंघां आसा. आनी काणकोण मतदारसंघ हो असो स्प्रेड जाल्लो आसा. आतां मडगांव तुमचो पळयात कॉम्पॅक्ट आसा, वास्को गेलो कॉम्पॅक्ट आसा, काणकोण मतदारसंघ तसो ना. काणकोण मतदारसंघ एरिया वायज व्हड आसा आनी भितर घरां वेगवेगळीं. सो हांव मतदारसंघ जो आसा ह्या मतदारसंघांत भोंवपा स्टार्ट केलां आनी म्हज्या मनशान सांगलां इतल्यान मेसेज की हें इलेक्शन जें आसा हें हांव कॉन्टेस्ट करूं काय नाका, होय एक अंदाज घेवपा जाय न्ही अजून decide करूना ना ना तें म्हाका घेतले कडेन ऑलमोस्ट जितले कडेन हांव गेलां तितल्या जाग्यांचेर प्रत्येकाल म्हाका हें आसा की ह्या फावटी तूं रावपाकच जाय म्हणून. कॉन्टेस्ट करपाकूच. हय करपाकच जाय. म्हजे जे पळय वेल विशर आसात आनी म्हजे जे पळय बरे मागपे आहात त्या सगळ्यांक सांगलां की ह्या फावटी तूं इलेक्शन कॉन्टेस्ट कर. आनी हांवें बी चिंतलां, कितें लायफा भितर म्हजी 4 इलेक्शन जालीं, तातूंतले हांव 2 जिखलां, पण 3 जिखले म्हणपाक हरकत ना. फर्स्ट इलेक्शनय बी जिखलें म्हणून. कालची जें पळय म्हजें जालां त्या पार्टी भितर स्प्लीट पडिल्ल्यान, पार्टी भितर 2 कडेन जाल्ल्यान, दुसरो मदीं आयिल्ल्यान कालचें इलेक्शन हांव व्हरलां. हांव व्हरलां म्हणना, कारण सेकंड नंबराचेर आसा ह्या तें फावटी दिश्टी कितें पडटा, तें दिश्टी पडटा तुमकां सगळ्याक. सो ह्या फावटीक इलेक्शन जें आसा हें हांव कॉन्टेस्ट लोकांच्या हाजेर म्हजी तयारी आसा हें सांगपा हांव पयलीं मुखार सरलो. आज लोकांनी म्हाका सांगलां तयारी आसा न्ही, तूं रावपाकच जाय म्हणून. आनी त्या दृश्टीच्यान येतें इलेक्शन जें आसा हें हांव कॉन्टेस्ट करतां. खंयच्या तिकेटीचेर? पळयात तिकीट आज कशें आसा, तुमी पार्टीची तिकेट बिकेट जर म्हणटात न्ही जाल्यार लोकांची परिस्थिती अशी आहा की लोक पार्टी हें फर्स्ट पार्टी पयलीं पार्टी फर्स्ट आशिल्ल्या ना म्हणना, पयलीं आशिल्लें. पूण आयची परिस्थिती तुमी पळयात दाखयता. आयज परिस्थिती इतल्यो सगळ्यो ज्यो पळय पार्टी आतां गोंयां भितर चल्ल्या आयल्यात, वेगळ्यो पोरण्यो नव्यो बिवो, कित्याक लागून आयल्या त्यो की ताणें बी सर्वे केल्लो आसा. तांकांय दिसता की ह्या सगळ्या हातूंत भितर आमकांय बी चान्स पडपाक शकता म्हणून. सो पार्टी म्हणून घेवन बसपा सारकी परिस्थिती जी आसा ही आयची उरली ना. आनी म्हाका जर तूं विचारता जाल्यार एक पॉलिटिकल हातूंतल्यान जर विचार करतलो जाल्यार आमी खूब वर्सां पार्टी अशें म्हणून आमी तें सगळें केलें. पूण आयज मतदारसंघाचो विकास आनी मतदारसंघाच्या लोकांचें म्हणणें, लोक कितें म्हणटा तें, लोकांची तिकेट, तुमी तिकेट जी म्हाका विचारता ती लोकांची तिकेट म्हाका जाय. लोकांची तिकेट जाय. लोक जे कार्यकर्ते सांगतात तांची ती काणकोणचे लोक पार्टीची तिकेट दिल्लीच्यान हाडली फाल्यां किंवा कलकत्ताच्यान हाडली किंवा आनी खंयच्यानी हाडली जाल्यार ताका कांय फरक पडना. ताका कांय फरक पडना. मतदार जे आसा ते कलकत्ता ना आनी दिल्ली ना,
लक्षात घ्या. पूण तुमचो असो कलकत्ताच्या- मतदारसंघाचे जे वोटींग जे तुका मारपी लोक आसात ते सगळे काणकोण आसात. सो तिकीट आमकां कोणाची जाय, आमकां तिकीट जाय काणकोणच्या लोकांची. ते लोक तांचे तिकीट आमकां जाय आनी तांचे तिकेटीचेर आमी इलेक्शन लडोवपाचें. तांचे बरवंशाचेर किंवा तांचे म्हणण्यांचेर ते जे कितें सांगतले ते कितें सांगतात त्या ते तांचे पक्ष खंयचोय चलता काय इंडिपेंडंट पक्ष न्ही, पक्ष कितें आसा, पक्ष वेगवेगळे तरेचे पक्ष हांगात आयिल्ले आसात. पक्षान लोकां मरे वचपाचें, लोकांक सांगपाचें बाबा हो कॅन्डिडेट आमकां जाय, तुमी ठरयात. काय तुमी इंडिपेंडंट बी रावता? ना हांव आयच्या दिसा जर तुमी म्हाका विचारता जाल्यार आयच्या दिसा म्हजी अपक्ष उमेदवार म्हणून रावपाची तयारी हांवें चलयल्या. इलेक्शन मतदारसंघ अपक्ष बंडखोरी जाली कित्यान बंडखोरी? भाजपाच्या अगेन्स्ट. ना पळयात तुमी कितें सांगता. बंडखोरी गेल्या फाटी जाल्ली. पळय आतांच सांगलें तुमकां हांवें. गेल्या फाटी बंडखोरी जाल्ली म्हणून भाजपाचो जे हें आसा तें पडलें न्ही हांगा. भाजपाचो सेट कित्याक पडलो? तुम्ही रमेश तवडकर जाता ह्या फावटी? हां, तुम्ही हे फावटी रमेश तवडकर जातले? ना हांव कोणाकय उडोवपा लागून किंवा पक्ष हरोवपा लागून हांव मुखार सरना. हांव मुखार सरतां प्युअरली म्हज्या मतदारसंघाचे जे प्रश्न आसात ते आजून पसून सुटले नात आनी ते सोडोवपा दृश्टींतल्यान हांवूय 10 वर्सां भायर उरलां राजकारणांतल्यान. हांव सरकारां आसतना हांवें भरपूर कामां मतदारसंघाक केल्यां. 2 वर्सां सरकार मेळ्ळां, 8 वर्सां विरोधी पक्षाचेर बसलां. तेन्ना पसून हांवें भरपूर आनी विरोधी पक्षाचेर आसून पसून त्या टायमाचेर पसून हांवें काम केल्यां. कारण काम करून घेवपाची पद्दत जी आसा ती म्हाका खबर आशिल्ली, कशें करून काम करून घेवप तें. हांवें एकूय रस्तो म्हज्या एरिया भितर दवरलो ना वॉट मिक्स करनासतना. आख्खे म्युनिसिपालिटी फुल्ल रस्ते, आख्खे पंचायती खोतीगांव भायर येताले तेन्ना आमचे श्रीस्थळ बिस्थळ सगळे पंचायती ज्या वाडयांनी पसून हांवें रस्ते बांदल्यात तेन्ना वयर चडपाक तांकां स्टेप्स बांदून दिल्यो. तांकां उदक नाशिल्लें, तांकां उदक दिलां पिवपा लागून. म्हणजे हांव तांकां स्कूल बऱ्यापैकी स्कूल तुमी पळया, मुद्दम वचून पळया काणकोण कितले गव्हर्मेंट स्कूल पूण तुमी पळयल्या हाज्या बदले इतले सुंदर स्कूल. म्हणजे काणकोणाक हेल्थ सेक्टरा भितर काम म्हणजे आरोग्या बाबतींत हॉस्पिटल पळया कसले बांदले तें हांवें. तुमी सोशल ट्राफिका भितर बस स्टँड पळय. काणकोण अशें जातालें आमचें ट्राफीक सामकें हें जाता, ब्लॉक जातालें वाटेर, हायवेचेर येदो असो बस स्टँड. कितलो सुंदर बस स्टँड बांदलो पळयात. इंटरनॅशनली तो सामको लोकांनी सगळ्यांनी एप्रिशिएट केलो तो बस स्टँड. तुम्ही खंय हुबळी चलात, बेळगांव चला, खंय चला. त्या डेव्हलपमेंटाचेर हे फावटी तुम्ही मतां ना त्या डेव्हलपमेंटाचेर न्ही, ते एक म्हगेलो ज्या टायमाचेर हांव आमदार आसा त्या टायमाचेर करून दाखयल्ली ती एक हें. पूण तेन्नाय हांवें सांगलेलें आनी आजूय हांव सांगता की मतदारसंघा भितर तेन्नाचे न्ही आज डबल. तेन्ना जर तर 6-7 हजार लोक बेकार आशिल्ले जाल्यार आयज 12-13 हजार भुरगीं बेकार आसा. बेकारी हो मेन प्रॉब्लेम आसा मतदारसंघाचो आनी त्या दृश्टींतल्यान कोणूच विचार करना. आयज तुमकां सांगता हांव परिस्थिती अशी आसा, शर्ट आनी पॅन्ट घालून भायर सरल्या पासून भुरगीं जे आसा ते सादारण एक 500 रुपया किंवा 1000 रुपया बोल्सां कांय भुरगे सगळे म्हणना तांचे ना भितर हें करता जाल्यार. आनी हीच परिस्थिती जर आनी 4-5 वर्सां जाली जाल्यार महाराष्ट्रान बिश्टान त्या सायडीच्यान शेतकरी आत्महत्या करता बी म्हणून आमी येता पळय, ती परिस्थिती आमच्या मतदारसंघाची कित्याक जावची ना. आनी ती जावपा लागून जर तर राजकारण ती सोडोवपाक शकना जाल्यार आमी आयुश्यांत राजकारण कसलें केलें आसता. पूण एम्प्लॉयमेंट हो लॉंग टर्म गोल आसता. तुमी ज्या मतदारसंघाक इतले वर्सां रिप्रेझेंट केले त्या मतदारसंघान जर आज एम्प्लॉयमेंट जनरेट जायना जाल्यार जबाबदारी तुमची तितलीच आसा की तुमी एक विजन दवरूं ना की बाबा आपले भुरगे जेन्ना पास आउट जातले तेन्ना तांकां कितें करतले. तुमी जेन्ना पळय आमचो नितीनजी गडकरी आमचे मिटिंगे आयिल्लो आनी जेन्ना प्रमोद महाजन पयलीं आयिल्लो म्हज्या प्रचाराक 2 इलेक्शन पयलीं कॉन्टेस्ट केले तेन्नाय हांवें सांगिल्लें पब्लीक मिटिंगेक की सरकार फॉर्म जालें जाल्यार म्हाका तुमी मंत्रीपद दिवपाक जायच म्हणना, दिनाका म्हणना, जायच म्हणना. पूण म्हाका म्हणजे मतदारसंघाक जे पळय अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लेम जो आसा तो सोडोवपा लागून तुमी म्हाका मदत करात. हांव सरकारी नोकरी दिया म्हणना, पूण तो सोडोवपा लागून म्हाका प्रयत्न करा म्हण तेन्ना सांगिल्लें हांवें. तेन्नाय सांगिल्लें आनी मदीं 10 वर्सां हांव राजकारणांतल्यान भायर उरलो. ह्या 10 वर्सां जर हांव राजकारणांत आशिल्लो हांव डेफिनेटली हातूंत भितर कितें जाल्यार करून दाखयत आशिल्लो. आनी आज पसून परत राजकारणांत येवपाचो म्हजो जो उद्देश आसा तो एकमेव उद्देश आसा की ह्या मतदारसंघाची बेकारी हो म्हगे सामको मेन प्रश्न आसा, सामको प्रमुख प्रश्न आसा. ह्या मतदारसंघाक लोकांक खंयच्याय नाल्यार खंयच्याय दृश्टिकोणांतल्यान काम हें मेळपा जाय तांच्या हातांत. तांकां आमी इलेक्शना टायमाचेर पयशे वाटले म्हणून जायना. तांकां आमी कितें टॉयलेट आयज तुमी सांगात म्हाका परिस्थिती कितें आहा. आयजूय बी टॉयलेट फ्री दिवपा सरकार टॉयलेट फ्री दिता, हें दिता तें दिता म्हण टॉयलेट सारके वस्त फ्री दिवपाची काय ती ताका बांदपाची ताकद उरपा जाय त्या मनशाक. आजून पसून ताणें आपल्याक टॉयलेट बांदलो ना. अशे कितलेशे लोक आसात ज्या मतदारसंघात टॉयलेट ना तांकां, ताणें बांदपाची ताकद ना तांकां टॉयलेट बांदपाची. म्हणजे टॉयलेट सारकी जर तर वस्त जर तर बांदपाची जर तांकां ताकद ना
जाल्यार आमी करतले कितें आनी कशें खंयच्यान हाडटले फंडींग. एक काज आसा लोकांक, काजू म्हणजे कळटा तुमकां. ह्यो कांय लोकांक काजू आहा म्हणटा ते काजूचेर बाबा 2 क्विंटल काजू जाल्यो जाल्यार ते एक 15,000 किंवा 15 30,000 रुपया आतां येता, ताजेर भागता. सो एम्प्लॉयमेंट हे तुमचो खूब शिकिल्लीं भुरगीं आसात, खूब इंजिनियर जाल्लीं कितलीं भुरगीं जाय तुका काणकोणां. पूण फाटले 5 वर्सांत तुमी वचून जो सरकार आशिल्लो भितर त्या 5 वर्सांत मनोहर पर्रीकरूय आशिल्ले सीएम, आतां प्रमोद सावंत आसा मनोहर CM. पर्रीकार जेन्ना पळय डिफेन्स मिनिस्टर आशिल्लो तेन्ना तो काणकोण आयिल्लो, तेन्नाय हांवें ताका सांगिल्लें की काणकोणाक आमच्या अशे कलाकार आसात जे गन जें आसता मिलिटरीचें, जे गन रिपेरींग करपी, गन हें करपी, गनातली नॉलेज आशिल्ले खुबशे कारागीर चारी लोक जे आसात हे आमच्या मतदारसंघान आसात. आनी म्हणून तूं जाता जाल्यार डिफेन्साची एक फॅक्टरी हांगा हाड, काणकोण हाड, मशिनरी तयार करपाची. कसली मशिनरी जायना डिफेन्साची, कारण टॅक्निकल लोक जे आसा माहिती टॅक्निकल, आनी तुमी जर तांकां प्रशिक्षण दिलें, शिकिल्ल्या भुरग्यांक 1-2 वर्सां जर ट्रेनींग दिलें जाल्यार ते भुरगे सहज तातूंत भितर काम करपाक शकता. म्हण तेन्नाय हांवें डिमांड केलें ताचे कडेन, तेन्नाय हांवें मागिल्लें पर्रेकारा कडेन की काणकोण हाड म्हणून फॅक्टरी, पूण हाडप जालें ना तेन्ना. तो आमचो डिमांड जो आसा तो आमची आज कितें जालां, आज जो पर्यंत हांव आमदार ना धरया, आनी जो पर्यंत आमदार आसा पूण ऑपोजिशनां आसा जाल्यार पासून आमी बोळ मारीत रावपाचें, आमचें काम जावपाना. सो आमच्या मतदारसंघात आज कितें जाय, आमकां सरकार जें आसा त्या सरकारा वटेन आमकां रावपाक जाय. जें गोंयांत सरकार घडटलें तातूंत, आनी तातूंत आमकां मेन स्थान जें आसा तें आमकां जाय. तें स्थान मेळ्ळें जाल्यारच आमी ह्या मतदारसंघाचो विकास जो विजय आसा पै कॉन्टेस्ट करतलो, जिखतलो आनी सरकारा वटेन आसतलो ना, आसपाकच जाय. सरकारा कडेन आसतलो म्हणजे कितें, आतां पळयात विजय पै खोतात आतां तरी म्हणजे भुरगेपणां केल्ले म्हणजे 4 वर्सां फाटलो विजय पै खोत, 4 इलेक्शनां फाटलो विजय पै खोत आज ना. आनी कितले तेंप आमी सर्व करपाक शकतले लोकांक, आमचे हें दिवपाक शकतले, चड तेंप शकचे ना न्ही. पूण जो टायम आसा तो टायमा भितर ते म्हाका टार्गेट कंप्लीट केलो ना जाल्यार आयुश्या भितर कितें तरी मना सारकें काम केलें ना ही खंत म्हाका सदां उरतली. आयजूय म्हाका खंत आहा ती. इज दीस युअर लास्ट इलेक्शन? हें जालें की आपूण आनी कॉन्टेस्ट करचो ना? ना पळय, म्हजें कशें आसा खबर आसा तुका, हांव नंतर कॉन्टेस्ट करचो ना कॉन्टेस्ट करतलो तो टायम पळय येतलो ताजे नंतरचो, तो टायम तें ठरयतलो. हांव आज फुडल्या टायमाचेर कितें कमेंट मारूं, पूण राजकारणाक उबो रावनासतना रावपाची पसून ताकद आहा म्हज्या हांगाक. सिटींग MLA केन्नाय आमदारकेची तिकेट मेळना म्हणून उबो रावनासतना रावलो अशें तुमी केन्ना आयकलां खंय? पूण हांव रावना न्ही. आख्खो मतदारसंघ म्हाका येवन सांगतालो की अपक्ष उमेदवार म्हण राव म्हण, तेन्ना फॉर्म भर म्हण सांगताले. रातची 12:30-1 सुमार म्हज्या घरा कडेन सादारण 1000 लोक आशिल्लो. म्हाका वाट पळयत आशिल्लो की टिकेट मेळटा काय मेळना काय म्हणून. ते सगळे लोक सांगताले दिल ना न्ही आमकां टिकेट, अपक्ष उमेदवार म्हणून फॉर्म भरया म्हणून. पूण त्या वेळाच्या पासून हांवें अपक्ष उमेदवार म्हणून फॉर्म भरले ना, कारण म्हाका कॅपेसिटी आहा राजकारण सोडपाची, म्हाका ताकद आसा खंयच्याय टायमाचेर. हांवें तुमकां पयलीं सांगलां राजकारण ब्रेड आनी बटर न्ही म्हणून. हांव आयज पसून जर राजकारणांत येता जाल्यार एकमेव कारण आसा की म्हज्या मतदारसंघात जी बेकारी आसा ती म्हाका म्हज्यान सोंसपा जायना, म्हज्यान सहन करपा जायना. म्हाका जर तुमी सांगलें दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सी तिकेट दिता, हांगा दिता थंय दिता, वच कॉन्टेस्ट कर, म्हजी तयार ना. हाजी पयलींय बी बाईन सांगिल्लें म्हाका की दुसरे मतदारसंघात तुका आपूण एडजस्ट करता, हें करता तें करता, पूण म्हजी तयार ना. काणकोण सोडून दुसरे सांगलें म्हजी तयार ना. ज्या गांवांत म्हजो जन्म जाला, ज्या गांवांत जर तर म्हजी गरज आसा आनी ज्या गांवचे जर तर प्रॉब्लेम आसात त्या प्रॉब्लेम जर तर सोडयले आनी ते जर खरें सुटावे जाताले जाल्यार आज म्हाका राजकारणांत परत येवपाची व्हडलीशी इच्छा नाशिल्ली. कारण हांव म्हजे म्हणजे बाकीचे सगळे जे आसा ते खूब फिल्डांत म्हाका इंट्रस्ट आसा आनी खूब फिल्डां हांव जाय तें करपाक शकता. राजकारणाक अशें म्हणणें, पूण मतदारसंघाचो प्रॉब्लेम जो आसा, मतदारसंघाची जी पळय बेकारी आसा, जे भुरगीं जे पळय आयज ज्या पद्दतीन, आयची खबर सांगता तुमकां. आज तुमच्या म्हऱ्यान सकाळी येवचे पयलीं एक मनीस आयलो म्हज्या म्हऱ्यान. तो खंय तरी ताका कॉल आयिल्ले म्हणून, खंयचे तरी हातूंत टिचिंगाची कॉल आयिल्ले म्हणून म्हाजें जाता जाल्यार पळय म्हणून सांगपाक ना आयिल्लो. पूण ताजी परिस्थिती अशी आहा, तो बेश्टो सादो एक फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान काम करपी एक गार्ड रिटायर्ड जाल्लो. ताका आतां पेन्शन एक 15-17 हजार रुपया हातांत मेळटा. 2 भुरगीं तागेलीं, दोनूय भुरग्यांक शिकयत पासून तो सामको जाम जावन गेलो. आतां चली लग्नाची आसा तागेली, ती आतां लग्नाची आहा. एकलो भुरगो ताजो इंजिनियर जाला, कंप्युटर सॉफ्टवेअर इंजिनियर जाला, आनी दुसरें तें फिजिक्स घेवन MSc केला आनी B.Ed केला. पूण ते दोगांय बेकार आसा घरान. हे दोगां प्रश्न सांगता तुमकां हांव. इतली घरांनी गेलां, त्या प्रत्येक घरान भुरगो बेकार आसा आनी आमचे कडेन कांयच ना न्ही. सोर्स कितें, रिसोर्स कितें सांगा तुमी. काणकोण कितें आसा? एक इंडस्ट्री आसा, एक कसली कितें करतो म्हळ्यार कितें आसा थंय? कांयच ना. सो सरकारान आपल्या आयडियेन, आपल्या तकलेंतल्यान हें कितें जाल्यार करपा जाय न्ही. म्हजे कडेन वाट आसा. आतां एक फाल्यां हांव म्हणलें इंडस्ट्री फाल्यां हाडपा जाय जाल्यार ती बेश्टी येवची ना ती इंडस्ट्री हांगा. आमकां जाय जाल्यार यो म्हळ्यार येवची ना. तांकां वचून कन्विन्स करून तांकां हांगा हाडचें पडटलें आनी ती हाडपा जाय. ताका ज्यो फॅसिलिटी जाय, ताका ज्यो कितें हेल्प जाय तो आमी दिवपा जाय.
तो दिवचे पयलीं तो हाडचे पयलीं जर आमी ताचे कडेन जर तो फालता काय हें घेवन बसले ना तूं हांगा येता मरे म्हाका इतली जाय तितली जाय म्हळ्यार तेंय जावचें ना आनी म्हणून त्या दृश्टीन म्हगेलें काम करपाचें एम्प्लॉयमेंट हे तुमचे म्हत्वाचे मेन विशय आसा हाचेर हे एम्प्लॉयमेंटाचो. करतले. देव बरें करूं. आमी तुमी वेळ दिलो म्हणून ऑल द वे काणकोणच्यान आयले म्हणून. हे आशिल्ले विजय पै खोत. ते म्हणटा रोजगारी हो मुद्दो घेवन आपूण फुडलें इलेक्शन लडटलो. रायट नाव सद्या तरी आपूण इंडिपेंडंट उमेदवार म्हणून आपली तयारी करता. भाजपा विशीं थोडो राग आसा. राग म्हटल्यार जाता न्ही काय? राग आसा काय ना? ना तुमची कशें आसा तें हांव म्हजे व्यूज कितें आसा तें हांवें सांगलें. राग म्हणजे कशें आसा पळयात, आमी आतां तुमचे पसून एक फॅमिली जेन्ना आसता तेन्ना फॅमिलीन पसून फॅमिलींतल्या लोकांनी समज जर तुमी सगळें करून पसून तुमकां जर सायडलायन केल्ल्या भशेन जर तुमकां दिसलें सायडलायन करता हो इगो इंट्रस्ट ना. इगो आसा जाल्यार गेलते इगो घेवन जर हांव फुडें सरतालो जाल्यार हांव गेलते जे पयलींचे 12 म्हाका टिकेट डिनाय केले. आतां फाल्यां भाजपावाले आयले. हांव इगो केन्नाच केलो ना. इगो केन्ना घेवन फुडें सरूं ना हांव. भाजपावाले आयले आनी तुमकां जर सांगलें की मातशें सांबाळून घे आमकां हे फावटी म्हटल्यार. पळया एक लक्षात धरा, हांवें इलेक्शन कॉन्टेस्ट करपाचें ठरयलां. करतले इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता. ओके. देव बरें करूं. इलेक्शन कशें करून कॉन्टेस्ट करतले तुमी पळयतात. हब एनकावंटर हो प्रोग्राम आमी तुमचे मुखार हाडटा www.goanewshub.com. हांचे वरवीं आमचे चॅनल पार्टनर्स आसा RDX गोवा आनी प्रोडक्शन पार्टनर्स आसा goaviolin.com. तर पळयता.